तांकां आर्गां ओंपपा खातीर आज आझाद मैदानाचेर आज याद करता. टी बी कुन्हा हे गोवन नॅशनलिस्ट, जाका आमी म्हणटा की गोंयच्या सगळ्यांक अभिमान आसपाक जाय. कोलोनियल रुलाच्या अगेन्स्ट लढपी पयले गोंयकार, जेंच्यांनी डायरेक्टली तांच्या विरोधात जी भुमिका तेन्नाय घेतली, वेगवेगळ्या जाणांनी घेतली, बट ते अग्रेसर आशिल्ले. आज समेस्त गोंय सरकारच्या वतीन, गोंयच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन हांव तांकां आर्गां ओंपता. सदोदीत ते स्मरणांत रावचे, भावी पिढी खातीर आदर्श आसात. भावी पिढीच्या मनात सातत्यान जे गोंयच्या फ्रिडम फायटरांतले सगळे हिरोज हे सदोदीत एक यादगार उरचे हाज्या खातीर गोंय सरकारचो सातत्यात प्रयत्न आसा. हाज्याय फुडें अशा पद्दतीचे ते सगळे स्वतंत्र सैनीक आसा, हांकां सगळ्या भावी पिढीच्या फुड्यांत दवरपा खातीर, तांकां तेंची यादगार सदोदीत दवरपा खातीर सरकाराचो यत्न आसतलो. आज गोंय सरकारच्या वतीन हांव आर्गां ओंपता आसतना म्हाजें उर भरून आयलें. खरोखरूच म्हणजे तेन्ना तेंच्यांनी केल्ल्या लढ्या खातीर आज आमी तेजी फळां जी आसा ती उपभोगता.